My dear friends, it gives me immense joy to wish not only Penjumites and my parishioners of this parish of Our Lady of Immaculate Conception a very happy feast, but also my festal greetings to all my brothers and sisters around Goa, India and whole world, because the feast of Our Lady of Immaculate Conception is an universal feast. Everywhere throughout the world, this feast is being celebrated. I understand that Mother Mary draws all of us to come to her feet to seek her intercession and her blessings, especially keeping in mind the COVID pandemic and now the recently evolved variant Omicron that is also spreading like wildfire and attacking so many young and old people as well. May, through her intercession, the COVID may come to an end very soon. We had in our Panjim Parish Church early morning Mass at 5 o'clock, followed by other Masses at 6, at 7 and at 8 in English. And now we will have a Mass at 10 o'clock and thereafter at 12 o'clock, and last Mass will be at 5:30. This feast is holy, blameless and pure and upright, because Mother Mary has all these features in her life. We need to imitate her and we need to follow in her steps. So my dear brothers and sisters and my dear friends all over the world, I wish you once again a very joyful and blessed feast of Our Lady of Immaculate Conception. Thank you.
सगळे कुशालकायेन आमी भाग्यवंत आंकवार मारेचे निश्कळून गोड स्वभावाची गबाजीक परब समोरता. आमचे फिरगोजीची आस्करीन ती दर एका कुटुंबाची आवय आनी राणी. देवा बापान आपल्या पुताक जल्माक हाडटले ते वस्तुरेक मूळ पातकाचे कोट लागून नासतना जल्माक हाडून थारायले. देव आमचे सायबीण माय पातकाबीण जल्माक हाडटा. पवित्र आत्म्या वरवीं देवीक जिवितांत भरता आनी तिचो पुस्पो पवित्रपणान आपल्या पुता पासत तयार करता. होच गूट आमी आयज हे परबे वरवीं समोरता. तर हे परबे समय आमच्या आस्कारणीक उंदितना तिचे भाशेन निश्कळम जिवीत जिवंक आनी देवा आसणे दिसपोटी अनुभवूंक हे पवित्र मिसा भेटेक कृपा मागुया. भाग्यवंतपणान जिवन जायते फावटी आमी चुकल्या. आमचे असोतायेन तशेंच फुडें पावत आमचे सुबेरबायेन आमी देवाचेर तशेंच एकामेकाचेर पातळप केला. खातीकायेन आमच्यो चुकी आमच्यो असोताय ओळखून घेवन त्या वेळार हे मिसाचे भेटेन फावो ते भाशेन आमी वांटो घेवन आमी तयार जावया. सगळीं बरोबर आमकां परबेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिवितांत पावो. Christe eleison.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा ओर्ची देवा, मनीस जावच्या तुझ्या पुताक फावां तोसपी आवय जावचे खातीर त्याच पुताचें मरण आदी फुडेंच तुज्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें घोर समोवाक निश्कडोवन केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या दैवीक जिवितांत घेतली. हे तुजे अप्रूप रोचणे खातीर संतोसाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाकणटा आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्या. आमकांय मारये मायेचे विळवणेन दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सगळ्या तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सदैव पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या ससनान. दिशा पुस्तकावयलें वाचप. सर्वेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलाचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव वेगळो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारलें, तूं वेगळो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आदवल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बी कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगताक बायल दिल्ली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें खेळ्ळें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केली? बायलेन जबाब दिलो, सर्पान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सर्पाक म्हणलें, तुवें अशें केलां देखून सगळ्या गोरवासी जनावरां आनी रानवट जनावरां परस तुजें व्हड शिराक पडून सगळ्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे संस्ती आनी तिचे संस्ती मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तो माडयतली आनी तूं तिच्या खोंटेक चापतलोय. आदामान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळ्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतोरें. Sorry.
पयलीं न्हू देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणली कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सभे सर्तीच्या सगळ्या आत्मीक देणांनी भरला संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र वतामेंट आनी मोगान बोरलेली जावन देवान आमकां क्रिस्ता सभे वेंचून काडल्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपली आपणाय वयली भुरगीं जावचें म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें देवाचे कृपेची उदार येवजणी आपल्या मोगाच्या पुता सभेन आपणें आमकां भलेपणान फावो केल्ले आपले कृपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें देव आपले खुशी प्रमाणे सगळें थारायता आनी चलयता तर ताणेंच ह्या आपल्या पुण्यपणा प्रमाणे आमकां जेजू सभेन आपली म्हूण वेंचून काडली ताची महिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर बावाड देंवतली वर्सां जावन ताणें आमकां आदीं फुडें नेमी देवाचें उतोरें
देवाचो पूत म्हणटली आनी बळे तुजे सोयरे इलिझाबेथीन जाणटे पिरायेक एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांचपी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा कित्याक देवाच्यान जायना कसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजे सवें तुज्या पुत्रा प्रमाणे आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो पडसल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें बाबा भयणीनो, अशें सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां. आमी हांगासर आज एकठांय जाल्या इमाकुलाद प्रोसेसांव वो निश्कळोन गोल समोन ले आंकवार मानेची परब. आज एक पोरबे विशीं थोडी समजणी आमी घेवया. तुमच्या दोळ्या मुखार हांव 2 उदाहरणां घालतां. आमकां हे पोरबेचो समज बरे भाशेन मेळचे खातीर. थोडी वर्सां फाटीं फोंडाच्या वाठारांत ही खबर पत्रांचेर खबर आयली ती तुमकां उगडास करता. तुमी गडे वाचल्या जाय. थोडी भुरगीं एकठांय जावन पावसाच्या काळार उदकान न्हांवूंक गेली आनी एक खण आसली थंयसर न्हाताना 2 जाण भुरगीं ती बुचकळूंक लागली. मत्तेलीं आसली पूण दुसऱ्या भुरग्यांतल्या एकल्या भुरग्यान तांकां आपणाचीच जिवाची खात्री करून वचोन ह्या 2 जाण भुरग्यांक साल्वार केली. त्या भुरग्याक मागीर इनाम मेळ्ळो. मिन्स आमच्या गोंयच्या सरकारान दिलो पूण दिल्लीच्या सरकारान पासून ताका ताचो भोवमान केलो. ताणें 2 जाण भुरग्यांक मरणांतली वाचयली. आमकां हें समजता मरणांतली वाचयली म्हणटकच तो सेवियर कसो, तो तांचो वाचयणा कसो, ती आमकां सोंपेपणी समजता. आतां हांव आनी एक उदाहरण दितां जें म्हज्या जिवितांत घडलें. हांव हांगासर पणजे दोंबोश्कोच्या इस्कॉलांत शिकतालो आनी थोडे फावट आमी मेर्शे रावताले. आनी मेर्शे सावन पणजे तेन्ना भासी येवपाक चड नासल्यो. म्हणटच चलून वो सायकलीन आमी येताले. एक दीस अशें घडलें, पावसाचो काळ आसलो आनी पावस म्हणटच घरांतले भायर बरे भाशेन चल्लो पूण वाटेर पावस येयलो. म्हजी कापूट घातली आनी सत्री घेवन हांव चलत रावलो. इस्कॉलाक वेळार पावूंक जाय. तो बांद तुमी जाणा मेर्शे आनी पणजे मदें बरो बांद आसा थंयसर आनी त्या बांदार एके सायडीन यादून बरो चिराग तो तराव घेवन आमचे पसत देवा लागीं मागुया. मारिया, तूं देवाची अपुरबायेची आमची आस्कारणी निश्कोलोंक सायबिणीर मान दितना तिचे मसोतीन देवाचो सुबा आशिर्वाद 2 एका कुटुंबाचेर पडूंक आनी देवानूच आपले आसले वरवीं 2 एका फिरगुजीच्या जोडटोन घेवंक आमचे पसत देवा लागीं मागुया.
ह्या तुज्या बरेपणा पासत आमकां सगळींची दारां तुवें उक्ती केल्याय म्हणून आमी तुका आर्गां दितना खरीच भाशेन आयच्या दिसा आमकां पातकां मेकळी दवर म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. अदीक करून ह्या दिसांनी जेन्ना वेंचणुको लागीं पावतात तेन्ना जायतीं तेंतासांवां आमच्या जिविता मुखार आसा. वायट जे आमच्या दोळ्या मुखार आसा ते आमी वाटावपाक त्या वेंचणुकाच्या समयार आमी वायट करिना जावं आनी तशेंच तुज्याच बोर्डार बरोवन आमी जाता तितले आमच्या जिवितांत अदीक करून समाजा वाटेन अदीक करून सृश्टी वाटेन बरें करून आमकां तुजी कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Pagdadaan na bawa manta to sling zaman maga. Bo pavitra Bapa, Ankwar Mariaच्या निष्कडून घोर समोरवा बसत तुका दिनपासून ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासवीक घराची येरोबा पातकांचे बोक्सण मेळच्यार तुमचे पासत आनी समेज तुमच्या पासत ते बारोवप हे म्हज्या उगडासाक करात. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तार दवरली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून गेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट वतीन मेल्या सोमेस्तांक तुजे पर्जोळीत मुखामोळ पळोवंक पावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाची माये सांगाती भागवंत करून दिता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आयज गोंडगोणान आनी बावडटान सकाळीं ते आतां पर्यंत आनी 2 दिसां आसा परबेची आमी
ही परब इमाकलात प्रोसेसांव सायबिणीची मनयल्या. तर सगळ्यांक तुमकां आनी आमचे पणजेचे भाव भयणी परदेसांत आसा तांकां भुरग्यांक आमची फेस्ताची परबीं पाठयता. आतां तुझे सगळे आसूं तकल्यो वागावन आमी आशिर्वादाक तयार जाता. बाकीव तांकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्याक करूं. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदांच आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आज आंकवार मारयेच्या मागवात क्रुसिसांवाच्या परबे दिसा तुमी सुतूच करीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमचे आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या सोतोसाक आमी सगळीं पावूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
सांसायडी आमचे पासत विनोती कोर प्रार्थुया सर्वेस्परावरची देवा मुनीस जावच्या तुझ्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्या पुताचे मरण आनी फुडें तुझ्या दोळ्या मुखार दवर आमवार मारी तुवें गर्भ सोपोवपाक निजगोलो केली आनी तिका पवित्रात्म्यान भरून तुझ्या देवीक जिवितांत घेतली हे तुज्यो मोर रोचरे खातीर संतोषाच्या उमाड्यांनी आमी तुका भाकांटाव आनी तुवें आमकां निरेल आनी तेंकां तुजी मोहिमेक पावो ते भाशेन आमी करच्या आमकांय मारे बिरोचे विनवले दिसा दीस ओतीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आशीर्वाद Immaculada Conceição Sagrada Bozoti, Sor Purvidade Deus, Ba, Aniput, Anipomitra Atmo, Tumce, Somestace, Ashirvad Zalo. Amen. सायबिणीचे नोवेना जाल्या उपरांत आयज फेस्त जालें व्हडल्या दोबाशान. हे फेस्ताक जायतो लोक येता. जे पळय हिंगा पणजे काम करता ते सगळे येता. त्या पासून हिंगा जायती मिसां आहली 5 वरांचेर 6 वरांचेर 7 वरांचेर 8 वरांचेर 9 वरांचेर आनी 10 वरांचेर आनी आतां 12:30 आनी मागीर 5 वरांचेर. हे इमाकुलाद कॉन्सेप्ट आमची माय कितेंय मागोत जाल्यार ती कडेन ती दिल्या शिवाय रावना. आयज हांव हिंगाच हांव जल्मलां आनी आयज पासून हांव ह्या फेस्ताक येता. देवाक आमी आर्गां दिवया आनी दिनवस्या, कित्याक हो दीस आमकां एक व्हडलो भाग्यवंतो दीस म्हणून. कित्याक जरी तर तूं साश्ट्याचें जिवीत जियेतलो जाल्यार ह्या फेस्ताक यो. तशें तेजी नोवेना आयक तो सांगता तें कानार घे आनी पवित्र पुस्तक वाच. तुज्या जिवितांत सदांच तूं सुखी आसतलो आनी तुजो गौरव सुखी आसतलो. हें हांव 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें
all Panjimites and Panjim people a happy feast of a miracle conception. Thank you.